5 दिसांतून चयलां अशें केन्ना पयलीं जावं ना की BJPन एक असेंब्लीक 2 पार्ट सगळे कार्यकर्ता आनी ते कोण MLA मिटींग मागिल्या. काली म्हाका सदां तेंगे मिटींग जाल्या आनी परत स्ट्रॅटेजी रिवायज करपाक, कित्याक तांकां कळना, तांकां गपागप पडत आसले 5 दीस. हे फ्लोर स्ट्रॅटेजी तेमी चेंज केल्या, पूण कितल्योय फ्लोर स्ट्रॅटेजी चेंज केले म्हूण चेंज कांय जावपा ना. द रियलिटी इज हे लोकांक घुस्पावून दवरपाक कितें ना जाल्यार कितें हाडीत आसता. आतां गेल्या त्या विकेंडातून चयल जातलें, ती घरां लोकांगे रेगुलरायज करपाक आनी हे सगळें ते मात उलयताय. सो हे फकत चाड मात आहे, आम भाता चाड मात म्हणटाय. पूण ते सर्क्युलर काडला न्ही, सो सर्क्युलर सर्क्युलर हाव स्ट्रॉंग इट इज लिगली, हाव स्ट्रॉंग इट इज. हेज्या पयलीं जे जजमेंट्स येयल्ले कोर्टाचे, ते जजमेंटाचेर हो सर्क्युलर स्टँड जातलो या ब्लफ करपाचेर. सो दीस अटेम्प्ट इज ओन्ली बिकॉज आनी 8 म्हयन्यान इलेक्शन आहे. सो हो अटेम्प्ट आहा भुमिपुत्राक कितकोन हाडलें. सो हे सगळें वोट बँक मॅनेज करपाचें हे तेंगे स्ट्रॅटेजी आसताच. कितें जाल्यार कितें हे हाडटा ते आनी ते 1-1.5 वरस पयलीं चलयताय ते, आनी ते चलयन कितें जाता, जे कोण दुखलो आहात ते दुखयताय ते. सो इल्लिगली ज्यो वस्त आहाय त्यो कितकोन सारक्यो करपा जायो, त्यो सारकें सरकारान सारकें करपा जाय. आमकां नाक म्हूण काय ना, आमकांय जाय वस्त जालोल्यो सारक्यो, पूण सरकार करूंक शकना आनी करूंकूय सोदना. पूण अशें करून सर्क्युलर बी हाडटा आनी आपल्याकूय सगळ्यांकूय घुस्पायन दवरता. आनी दीस इज हाव दे आर मुवींग. बट इट इज गोइंग टू बी अनदर इम्पॅक्टफूल वीक, another 5 days impactful week. We are going to double the strength of the opposition. Last 5 दिसान आम कितें केलें तें तुमी सगळ्यांनी चयलां. हे 5 दीस स्टार्टिंग फ्रॉम टुडे you will see we are going to fight for each and every Goenka's issues, and we are going to catch them by their every point. ते सांगना by every point. कळ्ळें तुका न्हू?